कपरेश्वराक सोडी आमी हें पळयलां तो त्या दिसा तेणें योग हा पळय ते सगळे एकठांय हा पळय ते दाखयले धरामाचेर वचोंक ना आयज तेजेरूच सेंटिमेंट हर्ट जाता म्हणून हें म्हाका अजापाचें हें दिसता आमचें काय आमी हें करिना केन्ना आमच्या तोंडांतलीं उतरां भायर येता आमचेर फुडें योग देवाचें तुमचो धर्माच्या मनशाचेर तुमी सेंटिमेंट आनी उरलां कितें इट इज हें दाखयता पोलरायजेशन करून इट इज अ पार्ट ऑफ पॉलिटिक्स रिलिजन्सान तितून कांयच ना पळय तें म्हाका दिसता. संजय बाबा एक क्वेश्चन करूं तुका आता पळय सनातनी बाबाक पोलिसांनी आपयला आनी सरकार सांगता हिंदू खत्रे म्हणून हां एक तरी फेक कंप्लेनंट जे कोण आहा ते सारकें नांव ना एड्रेस ना काय ना पण पुलिसांक कशें कळलें की हेच बाबाक टार्गेट केला आनी हेच बाबाचे त्याने कंप्लेंट केला म्हणून. सध्या भारतीय जनता पार्टीचो सरकार तरी भियेलेलो आसा. आता हो म्हाका तरी आयज दिसता की हे आमचे साधू महाराज एक्चुअली जे पोलिसान 100 फावटी विचार करपाक जाय आसले हेका आपयता आसतना आता आमचे सेंटिमेंट्स हांव हिंदू कट्टर हिंदू सांगपाची गरज ना आणि हे जे कोण आयज उलयतात न्हू हिंदू करून आपूण खंयच्याच हिंदूक मरे हे बीजेपी सरकारा कडल्यान आमकां तेंचे कडल्यान सर्टिफिकेट नाका पूण हांव एक सांगू करता ते गोंयकाराक सबका मालीक एक हो एकूच आसा. आणि आताचे जे हिंदू जे म्हणटात न्ही हांव 2014च्या पयलींचो हिंदू आता 2014 उपरांत जे आता हिंदू तयार जाल्यात नवे तयार जाला आपूण हिंदू म्हणून सांगपाक तेन्ना आयज आमचो भाव हो उलयल्लो आखोंडार देव जे आमचे देवूळ मोडटाले तेन्ना हे हिंदू हे आमचे साधू महाराज म्हटले तेन्ना हिंदू खंय आसले म्हणून तेन्ना प्रमोद सावंत खंय आसलो तेन्ना आता बाकीचे जे कोण आहा न्हू एकट्याक शॉक लागत आसा एकट्याक ब्लॉकेज येत आसा हे तुमकां खबर आसा. आणि आमी जाणा की गोवा आमची गोमंत भूमी जी आहा न्हू ही देवाची भूमी हांगा सगळे लोक बरे आमचे क्रिस्तांव भाव हिंदू भाव आमी एकठांय रावतात पूण आमकां भारतीय जनता पार्टी कडल्यान सांगपाची गरज ना 2014च्या उपरांत हिंदू जे तयार जाले न्ही तेच्या पयलीं पासून आमी हिंदू आसा आमकां तुमचे कडल्यान काय सांगपाचें ना आमचे सेंटिमेंट्स हर्ट जाल्या. आतां जे कोण जे सांगतात न्ही हे आतां साधू महाराजाक हांगा आपयल्या न्ही आतां कोणाचे सेंटिमेंट्स हर्ट जाला हे आमकां गोमंतकाचे लोकांक कळपाक जाय. आणि जे कोण भायल्यान हांगा येवन व्हडले सांगतात आमकां गोंयच्या देवा बद्दल आणि बाणावलीच्या लोकांक जे सांगतात तुमी हांगाच्यान खाली करून वचा म्हूण सांगता न्ही तांकां हांव स्पश्टपणे सांगता बाणावलीचे भाव आमचे आणि गोंयचे भाव आमी तेंचे फाटल्यान आसतले. आणि काल सकाळचो येवन तो कोण तरी भाशण दिता पणजे म्हाका तेजें नांव खबर ना तो शाह म्हणून कोण तरी सांगता जा तेका हांव सांगूंक करता तुका गोंयांसून जी कोंकणी शिकलेली आहा न्ही आमची पयली कोंकणी उलोवपाक सारकी शिक तूं कित्याक लागून तूं भायरसून येवन बाणावलीच्या भावांक भयणीक आमच्या तूं भायर वच सांगता तूं कोण रे येदो व्हडलो जावन गेलो तूं कोण रे हांव तुका स्पश्टपणे सांगता आमी गोंयचे लोक बाणावली हे आमचे बिचोली आमचे साखळे आमचे सगळे आमचे हांगा आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर हांव रिक्वेस्ट करता हे आमच्या भितर भारतीय जनता पार्टी सरकारची फूट घालपाचो प्रयत्न करता न्ही सगळे क्रिस्तांव भाव जे हांव तांकां सांगता तुमकां परत उगडास करता हे प्रमोद सावंताक विचारा आमची क्रिस्तांव भावाची मुस्लीम भावाची हेच्या फुडें तुका मतां जाय म्हणून काय विचार म्हणून तेणी आतां इलेक्शन बेगिनींग घेता तेका मरे हे ना धाडगर हे ना आपूण येतलो म्हणून हांव आयज सगळे बिचोलच्या भावांक आणि हांगाले 70च्या लोकांक उलो करता की हे भाव जे आमचे मिरा आतां हांगा सर्वणा जे एकठांय जाल्लेले आसा न्हू तेतून हो आमचो येयल्लो व्हडलो मनीस येयल्लो तेजे एक्चुअली आमी पांया पडपाक जाय अशें पांया पडपाक जाय की बाबा येदो व्हडलो मनीस हांगा येवन उबो रावता आतां आमचे हिंदू खंय गेले आतां हिंदू खत्रेमी आसा आतां आमचे हिंदू खत्रेमी आसा ते आतां बाकीचे हिंदू खंय गेले हांगा कोण हिंदू ना आनी हे बाकीचे थोडेच लोक आहा ते गरीब लोक आहा तेंच्या फाटल्यान तुमी ना रे भावान म्हज्या या तांकां तुमी एकठांय करात आणि तेंच्या फाटल्यान रावात आणि हो जो कोणाचो प्रोजेक्ट आहा तेकाच लागून बाबडो येयल्लो आसा. आणि अर्दे व्हडले मनशाक पोलीस स्टेशनाचेर हाडा म्हणजे ते प्रमोद सावंताक लज आणि तुमकां एड्रेस ना सरकाराक आतां हेचें नांव खबर ना अरे प्रमोद सावंत गोंयांत कितले आसतले रे कितले प्रमोद सावंत आसतले विश्वजीत राणे कितके तरी आसतले हे कितके तरी मनीस नांवान आसतले पूण अशा नावाचे मनीस जे आसा न्ही आयडेंटिफाय पयलीं करात आणि हेणी कितें म्हटलें जाल्यार सांगात तुमी कितें म्हटलें तेणी अशें कांय आपण शब्द यूज केलेले ना देव बरें एज अ क्रिश्चन तुमी बाबाची सपोर्ट हांव हांगा आसा कित्याक म्हाका पयलें मनशापण आनी बाबा कितें करता ते गोंयकाराक आमच्या गोंयांक करता न्हय हिंदू मुस्लीम कॅथलीक गोंय कांय ना तो परवरी काप्रेश्वर ते आमचो रगंडार काडटना थंय आसलो आनी हांवूय थंय पावल्लो
आनी हांवें पळयलें ताणें कितें केलां तें. पूण हांव कितें म्हणटा, आमच्या गोंयांत आतां कितें जालां, डायवर्शन टॅक्टीक चल्ल्या. इलेक्शन लागीं पावलां. 39A ते कोये भाशेन स्क्रॅप करूंक सोदिनात. पूण तांचेर इतलो प्रेशर आयल्या म्हूण ते कोणाचेर फॉल्स केसी घालून ते डायवर्ट करूंक सोदतात. सो बाबाक तांच्यांनी इतलें दुखयलां. एंड आमची युनिटी आहा ती आमचे मनशापण आसूंक जाय पयलें, मोस्ट इम्पॉर्टंट. आनी ती युनिटी आसूं जाल्यार आमी फुडें. तो म्हजो एक अपील आहा आमच्या सगळ्या गोंयकारांक आनी चडशे आमचे यूथ आमच्यो बायलो आमची सगळीं तांच्यांनी आतां चिंतूंक जाय. आतां इलेक्शन आसा, आय थिंक बाय डिसेंबर इलेक्शन जातलेंच. ओके, आनी हे डायवर्शन टॅक्टिक्स चलता ते बंद उडोवंक जाय. आनी आतां ते रिलिजनाचेर ते आतां पळय हिंदू मदें स्पीड घालूंक सोदतात, आनी वीच इज नॉट रायट, टोटली रॉंग. सो मनशापण धरून आमी चिंतूंक जाय आनी खरें हातून कोसियेंसान नव्या मनशांक हाडूंक जाय. माय अपील इज ऑलवेज बीन टू गेट न्यू पीपल, गेट 40 न्यू कॅन्डिडेट्स इलेक्टेड. कितें ऑपोजिशन ऑल्सो इज हँड इन ग्लाव 100%. आनी ऑपोजिशन दाखयनात पूण कांयच करिनात. सो I am very sad because they have done this to Naga Sadhu and they have hurt the sentiments of all Goans. That's why we are all together for this reason. Thank you. दत्तपुरी दत्त समर्थ दत्त महाराज की जय हें बाबाचें नांव. आतां लोक कित्याक कितें उलयता, कृपेश म्हणटा, सांगेकर आनी कितें. ह्या लोकांक सादें बाबाचें नांव घेवपाक सुद्दां कळना. आमी कोणूय जावं तो, मागीर खंयचो बाबा जावं पाद्री सुद्दां जावं जाल्यार आमी फादर म्हणटा, रिस्पेक्ट दिता आमी. तें आमकां ल्हानपणासून शिकयलां. आतां बाबाचें कशें आहा की बाबा आतां खूब वर्सां जालीं, 1 आनी 2 वर्सांनी खूब वर्सां जालीं. तुमकां खबर आसतलें की सांग्यार एक व्हडली बियरीची फॅक्टरी येताली. आनी तेन्ना ह्याच सरकारान, भारतीय जनता पार्टी सरकारान आमकां, आमी म्हणटा पळय नाल्ल रोवपाक, आमचो माड रोवपाक, आमी ताका कल्पवृक्ष म्हणटात. आनी थंय जवळ जवळ 700 माड मारपाक जाय आसले तें सांग्यार. तेन्ना ह्याच लोकांनी, ह्या भारतीय जनता पार्टी जें हिंदुत्वाचें गोडवें गायता, हिंदुत्व धर्म मुखार आनी सनातनी म्हणटा, केन्ना जाय तशें आपल्याक जाय तसो धर्म यूज करता. ह्याच सरकारान तेन्ना माडाचें कितें म्हणून तण केलें, ग्रास केलो लिटरली. आनी थंय 700 माड कापून उडयले. तेन्ना बाबा थंय पावलो. बाबाक सगळ्यांनी सांगड घातली, बाबा पळय आमचे माड काबार जातात, थंय बियर फॅक्टरी येता माड मारून. अरे त्या माडाक आमी भजतात, पुजतात. गणेश पुजना करतात. म्हणल्यार गणेश समज म्हणटा आमकां गणेशाची समज पुजा करपाक जाल्यार पयलीं आमी नाल्ल दवरतात. असल्या परिस्थिती ह्या भारतीय जनता पार्टीन कितें काय म्हणल्यार थंय माडाचें ग्रास केलो आनी 700 माड कापून उडयले. तेन्ना बाबा कितें काय म्हणल्यार थंय पावलो. आनी बाबान जे उरिल्ले सुरिल्ले जे पळय माड आसतात तांकां धागे बांदले सांगलें की बाबा हें रक्षण, एक कवच म्हणून तुमकां. आनी त्या प्रमाणे मागीर व्हडलें थंय सांग्यार हें जालें, आंदोलन पेटलें. आनी ती बियर फॅक्टरी आहा ती बंद जाली. आनी कितें काय म्हणल्यार ते माडाचें जें पळय तण केल्लें तें तणाचें परत माड जालें. आनी परत तो कायदो ह्या सरकाराक करचो पडलो. कारण कितें आसा की माड तुमी कापतात, अरे माडाक व्हडलो जावपाक कितलीं वर्सां लागतात. दुसरी गजाल मागीर थंय आमच्या वाड्यार एकलो दोमनीक म्हण आशिल्लो, तो कितें म्हणलो लोकांक कितें कितें सांगून हेवटेन तेवटेन बिलिव्हर करतालो. सगळे कितें म्हणल्यार लोकांनी जमून ताका सांगलें की बाबा अशें अशें करता. दोमनीकाक ताणें बरे भशेन सांगलें की बाबा तूं हें करिनाका, हें बरोबर न्ही. कित्याक आमी सगळे एकूच, क्रिस्तांव जावं हिंदू जावं एकामेका आमी सणा वता येतात, हें बरोबर न्ही. आमच्या भितर तुमी दुखली माजनाकात. दोमनीकाक समजलें. दोमनीक कितें म्हणल्यार परत गेलो. मागीर तुमकां खबर आसतलें खापरेशाचो विशय आयलो. खापरेश्वराचो विशय असो तापलो 4 म्हयने की बाबा प्रत्येक म्हयन्यान 2 फावटी थंय येतालो म्हयन्याक. आनी अशें करून मागीर आमी खापरेश्वराक पळयलें की 2:45 वरांचेर जेन्ना खापरेश्वराचो म्हळ्यार जागेकाराचो मुहूर्त आसता तेन्ना ह्या खापरेश्वराक ह्याच भारतीय जनता पार्टीन घाटयांक घालून लिटरली ओडून तोडून मोडून कितें काय म्हणल्यार ताका काडलो आनी कंटेनराक दवरलो. म्हळ्यार तुमचें आतां हिंदुत्व आसा तरी खंय म्हाका सांग पळयात तुमी माडाचो ग्रास केलो. खापरेश्वराक जागेकाराक कित्याक म्हणल्यार थंयच्यान काडलो आनी कंटेनरार दवरलो. कित्याक काय सरसकट कित्याक काय म्हणल्यार ताका फेरी बोटींतल्यान काडून उदकांत उडयलो. सर तुमी आसात तरी कशें. हिंदुत्व म्हणल्यार जागपी लोक आसात, गजपी लोक आनी मानपी लोक आमीच लोक हे. तुमी न्ही, तुमी फक्त पॉलिटिक्स करतात. भावना अशें कांय नासता. भावना केन्ना दुखता जेन्ना खापरेश्वराक जागेकाराक काडटा. भावना केन्ना दुखता जेन्ना दोंगर कापतात. बरोबर न्ही तुमकां. भावना केन्ना कापता केन्ना केन्ना वोड कापतात आमचे. भावना केन्ना दुखता जेन्ना तळी आहा तातूंत माती घालतात. भावना केन्ना दुखता जेन्ना आमचेच लोकांक कितें काय म्हणल्यार तुमी अशे रस्त्यार हाडटात, पुलीस स्टेशनार हाडटात, बाबा काडटात. सो हें सगळें कितें आसा तें बंद जावपाक जाय. आनी आमचे भितर दुखणी नाका. हे भायले जे कोण झा आनी कोण कोण तो आसा
खड्डो तो कोण तो खट्टर आनी कोण हे आमकां लोक नाकात कारण कितें आहा ते म्हणून चल्ले पूण आमचे रिलेशन आहा मरे फाटल्यान हिंदू आसा जाल्यार फुडल्यान क्रिस्तांव आसा दाव्यान आनी दुसऱ्या धर्माचो कोण रावता पूण हे आमी सगळे एकामेकाक मेळून रावतात मुखार खुरीचो आसलो जाल्यार फाटल्यान गेल्यार तुळस आसता आनी ह्या परिस्थितीन तुमी करपाक तरी सोदता कितें म्हाका सांगा पळोवया हे म्हाका दिसता खंय तरी आमी एक वेगळ्या वर्णाचे वतात गोंय त्या खातीर हांव तमाम लोकांक आमचे जे पळय सेक्युलर लोक आसात गोंयकार म्हूण मानपी गोंयपण म्हूण मानपी त्या लोकांक हांव एकूच सांगता की बाबा रे हो द्वेश नाका हिंदू क्रिस्तांवाचो आमी सगळे एक ते क्रिस्तांव जावं आतां ते बाटले जावं पूण आमच्याच रक्ताचे त्या गांवकार मरे आमचे आमचे ते बरोबर आमी बरोबर आतां झोगून आयिल्ले लोक आमी गोंयकार हांचे मदीं तुमी फूट घालनाका ती फूट जावचीच ना जशें उदकाचे समज तूं बोडी मारली जायना दूद एकूच जाता आनी बरें सामकें लाट मारून बरें एक जाता तशें बाबाचें स्वरूप बाबा हो सगळ्याक मानपी कळ्ळें तुका पूण चड करून अन्यायाच्या विरोधान उबे रावपी म्हणून तो आज सरवणा पावलो म्हणून तो कित्याक काय हांगा पावलो खंय निरबागा पावलो म्हणून तो कित्याक खापरेश्वरा कडेन पावलो सगळे कडेन पावलो कित्याक कारण ताका दुखता खंय तरी आमचे अन्याय जातात खंय तरी आमचे सेंटिमेंट आसात जेन्ना तुमचे सेंटिमेंट आमकां आमचे जंगल जमीन जानवर आनी जनाक लागून गोंयच्या लोकांक तेन्ना हर्ट जातले तेन्ना खरें आमी सेंटिमेंट हर्ट जातले आमचे हे बेश्टे हेवटेन तेवटेन चिची बिरी बिरी येवन कोणें लायक केलें सेंटिमेंट घातलें कोण कमेंट मारलें कोणें आनी सेंटिमेंट घातलें कोणें आनी माती खरपिलें कोणें आनी सेंटिमेंट कोणें चिकलो लायलो आनी सेंटिमेंट कोणें आनी खड्डो केलो आनी कितें भगवे घातलें आनी सेंटिमेंट कितें चल्लां हें गोंयांत हें सगळें बंद जावपाक जाय आमी एक म्हूण रावया गोंयकार कळ्ळें तुका भायले लोक आमकां नाकात पार्वती पते हर हर महादेव बाबा लास्ट फायनल क्वेश्चन आता लोक जे घरापुरती ते उलयताले कितें म्हणून हे सेंटिमेंट हर्ट जाले काय ना म्हणटा बाबा हे डिस्ट्रक्शन येता लोजा प्रोजेक्टाक अपोज करता तेका लागून ते सेंटिमेंट हर्ट जाता आनी बरोबर हांवें थंयच उद्गार काडलेले हांव पाशी पडलो म्हणटा ना तुमी हिंदू म्हणटात म्हाका दाखोवन दिवपाक बारीक समाजाचो लोक थंय बसला तेंचे बरोबर हो साधू आसा हांव एसी बसना हांव बरी बरी गाडी घेवन भोंवना प्लॅनांनी भोंवना मागीर ओमनी आहा खटारी पत्र बी केला तिच घेवन तेंचे फुडें येता आनी कोणा तेणी सांगचे म्हाका एक च्या सुद्दां पिलो काय कोणा घेवचो ना जेन्ना देवान ते वाटेश्वरान कौल दिल्लो तेन्ना सगळें आशिल्लें साक्षात तेन्नाच्यान हांव तेंचे बरोबर आसा आनी जो पर्यंत तांकां थंयच्यान काडचो ना तो पर्यंत आसतलो गणपती येता केन्ना केन्ना आमी गणपती बी जाणा आमी कलाकार न्ही साधू केन्ना कलाकार आसना लक्षांत दवरा आतां सगळ्यो कला भायर सरतल्यो गोंयकारां मुखार येतल्यो कोणी कोणा परमिशन दिलां आनी खंयची कोण धर्माचे खरे रक्षक कोण हे दाखयतलो म्हळ्यार दाखयतलो आनी ते जुनाच्या म्हागेली वाडदिवस जावचे पयलीं दाखयतलो आता तुम्ही आयकला सगळे